नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. राज्यपाल पुसपती अशोक गजपती राजू हांणी पणजेंत गोमंत भूमी जनक परशुराम पुतळ्याक भेट दिली. गोंयाक परशुराम भूमी म्हणटात. साक्षात परशुराम कशे आशिल्ले ते जाणून घेवपाक आपण ही भेट दिल्या अशें ह्या वेळार राज्यपालान म्हळां. गोंय राज्याक सांस्कृतीक इतिहासाचें गिरेस्त अशें दायज आसा. तशेंच गोंय हें 100% साक्षर आशिल्लें राज्य अशें ह्या वेळार राज्यपालान म्हळां. ह्या वेळार पणजी महापालिकेचे महापौर रोहित मनसेरातूय हजर आशिल्ले. According to mythology and belief of a large number of Lord Parshuram had a role. The story as it goes, I don't have to tell you, you all know it. So I was told there's a statue here. And ever since I learned that, I wanted to come and pay my respects. Because my job is to cherish Goan culture, literature, heritage. मुख्यमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी पणजी आझाद मैदानाचेर टी.बी. कुन्हा हांकां तांच्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओंपलीं. स्वातंत्र्य संघर्शाक आपले जिवीत ओंपून गोंयच्या मुक्ती खातीर झुजपाची प्रेरणा तांणी गोंयकारांक दिली. गोंयच्या मुक्ती दिवपाच्या लढ्यात तांचें म्हत्वाचें योगदान आसा अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार म्हळें. ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार तशेंच वरिश्ठ सरकारी अधिकारी हजर आशिल्ले. टी.बी. कुन्हा हांची आज डेथ एनिवर्सरी. सगळ्यांत पयली टी.बी. कुन्हा हांकां हांव आर्गां ओंपता. गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांच्यांनी केल्लें डेडिकेशन्स गोंया खातीर, गोंयच्या फ्रिडम स्ट्रगला खातीर, ते गोंयचे फ्रिडम स्ट्रगल मुवमेंटांतले हिरो आशिल्ले. तांच्यांनी सगळ्यांत पयले ज्यांच्यांनी भारत स्वतंत्र जाता आसतना जावं ते महात्मा गांधीजी आसतले, सुभाषचंद्र बोस आसतले, हांच्या बरोबर डायरेक्ट कॉर्डिनेशनान आशिल्ले. तांच्यांनी केल्ल्या डेडिकेशना खातीर 1961 गोंय मुक्त जालें. कामगार आनी रोजगार आयुक्ताच्या कार्यालयान कर्मचारी भविष्य निर्वाह निधी संघटनेच्या गोंय विभागीय कार्यालयाच्या जोडपालवान सेवा पखवाडा मोहिमेचो एक भाग म्हणून 29 सप्टेंबराक सकाळी 10:30 वरांचेर मल्टीपर्पज हॉल संस्कृती भवन पाटो पणजे हांगा उद्देगीक कामगार आनी उद्देजकां खातीर जागृताय कार्यावळीचें आयोजन केलां. मुख्यमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं कामगार आनी रोजगार मंत्री आतानासियो मोन्सेरात हांच्या हजेरेंत कार्यावळीचें उक्तावण जातलें. कामगार सचिव संदीप जॅकीस, कामगार भविष्य निर्वाह निधी कार्यालयाचे अतिरिक्त आयुक्त आरिफ लोहानी, गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीची अध्यक्ष प्रतिमा धोंड, कामगार भविष्य निर्वाह निधी संघटनेचे सीबीटी सदस्य सचिन सबनीस, कामगार आनी रोजगार आयुक्त राजेश आसगांवकार, विभागीय भविष्य निर्वाह निधी आयुक्त रामकृष्ण मीणा, अतुल कोटकार आनी हेर अधिकारी ह्या कार्यावळीक उपस्थित आसतले. टपाल खात्यान इनलँड स्पीड पोस्ट दरात सुदारणा केल्या आनी विश्वासार्हता, सुरक्षितता आनी गिरायकाच्या सोयी खातीर नवी खाशेलेपणां लागू केल्यात. सुदारीत दर फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखेसान लागू जातले अशें संचारण मंत्रालयान सांगलां. अंतरा प्रमाण स्पीड पोस्टाचे दर 70 रुपया ते 93 रुपया मेरेन सुदारल्यात. स्पीड पोस्टाच्या वस्तूचेरूय जीएसटी लागू जातली अशें मंत्रालयान म्हळां. विद्यार्थ्यां खातीर स्पीड पोस्ट सेवांची सुलभताय वाडोवपा खातीर स्पीड पोस्ट दराचेर 10% सवलत दिल्या. ह्या भायर नव्या व्हड प्रमाणांत वापर करपी गिरायकांक 5% खाशेली सवलत दितले. फोंडेच्या फार्मागुडीत येवपी आदिवासी स्वातंत्र्य झुजारी संग्रहालयाचो भाग म्हणून आदिवासी संशोधन संस्था भारताच्या स्वातंत्र्य संघर्शात योगदान दिवपी आदिवासी स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांच्यो अस्सल वस्तू, यादस्तीक आनी वैयक्तीक वस्तू एकठांय करता. गोंयच्या आदिवासी स्वातंत्र्य झुजाऱ्यां कडेन संबंदीत अश्यो खंयच्योय वस्तू, कागदपत्रां, फोटो, पत्रां वा वैयक्तीक वस्तू खंयच्या वळखीच्या मनशा कडेन आसल्यार तांणी मुखार येवन सामायिक करपाची विनवणी केल्या. तांचे दायज तिगोवन दवरपाक आनी फुडल्या पिळग्यां खातीर तांच्या बलिदानाची याद करपाक आनी मान दिवपाक हें योगदान म्हत्वाचें थारतलें. कलाकृती सामायिक वा दान करपाक गोवा राज्य अनुसूचित जमाती वित्त आनी विकास महामंडळ लिमिटेडाच्या कार्यालयाक भेट दिवची. शिरगांव लईराई देवी देवस्थानांत आतां धोंदळ नोंदणी करप बंधनकारक केलां. धोंदळ नोंदणी खातीर देवस्थान समितीन खासा अर्ज तयार केल्यात. आशिया कप क्रिकेटांत दुबयत जाल्ल्या सुपर 4 स्टेजाच्या निमण्या मॅचींत भारतान श्रीलंकेक नाट्यमय आनी तीव्र सुपर ओव्हरींत हारयलो. ह्या जैताक लागून भारतीय पंगडान आपलो जैताचो क्रम 6 मॅची मेरेन वाडयला. पथूम निसांकाक सामनावीर म्हणून जाहीर केलो. पणजे वेळाचेर नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 30.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 23.7 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. वारे वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग 50 किलोमीटर इतलो वाडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.